सनबर्न फेस्टिवलाचो आस्वाद घेतना जर बोवाळ जालो जाल्यार महोत्सवाच्या आयोजकांनी भरिल्ले सेक्युरिटी डेपॉझिट जप्त करपाची अट घालीत. गोंय सरकारान ह्या महोत्सवाच्या आयोजकांक मान्यताय दिल्या. आनी एक म्हत्वाची अट म्हळ्यार सनबर्न वाठारांत खंय स्मोकिंग करपाक मेळची ना. हो वाठार पुरायपणान नो स्मोकिंग झोन आसतलो. ह्या दोनूय अटींक पळयत जाल्यार ह्यो दोनूय बाबी वर्सान वर्स ह्या महोत्सवांत घडटा. हें न्हयकारप समा जावचें ना. ताका लागून ह्यो अटी पाळपाक महोत्सव आयोजक कितले यश मेळयतले ही बाब म्हत्वाची आसा. पुराय महोत्सवाच्या आयोजना खातीर आयोजकांनी सरकाराक 2,50,00,000 रुपया खर्च केल्यात. 28 ते 30 डिसेंबर मेरेन वागातूर सनबर्न जातलो. ह्या इव्हेंटाची फी म्हूण 1,10,00,000 रुपया आनी 18% GST तशेंच 1,10,00,000 रुपया सेक्युरिटी फी हेर करा सयत आयोजकांनी भरल्या.